सध्या येवपाच ना ताका आनीक न्हांवपा जाय आसलें. हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशी आहाय सगळीं? आय होप सगळीं बरी आसाय आनी आमी बी आसाय बरी. सो आयज आमी वयताय काणकोण बिचीर वयताय. सो मागीर मेळता. ओके. हें न्हू हें जावन आसा हॉटेल परेकर जालें मोदें न्हू रानां एशें आहा तें वाटेर वयता आसतना मेवता. सो हें जावन आसा देवूळ आनी हिंगा जायते अश्यो लायक मागणी करताय. जायते मागताय हिंगा आनी मागीर मेवता हिंगा मागल्यार बीन. ऑलमोस्ट आमी 2 चॅकपोस्ट क्रॉस केल्याय. ते फॉरेस्ट एरिया न्हू सगळे 2 सद्या क्रॉस केले आनी जावन आसा ओके. आख्खीच दोंगर आनी घाटी अख्ख्या सकला देंवपाक जाय आतां आमकां. व्हडलो दोंगर. आतनो व्हडलो यू टर्न येता. सवकाळ ड्रायव्हिंग करपा पडटा कित्याक टर्न सगळे व्हडले टर्न हे. आनी चोय तुमी पळोवपाक शकताय न्हू येतले व्हडले टर्न ते. आमी पालोल्या बिचीर आनी पार्किंग बी जालां आमगे कार. आतां आमी सद्या वयताय. ओके. हो जावन आसा व्यू. जायतो लोक आसाय. भरपूर लोक आसा न्हांवपाक. सो आतां वयता न्हांवपाक. ओके. तेलो टायम वचपाचो जालो आनी आयज आमी भरपूर एन्जॉय केले आनीकूय न्हांवोन दिसता. बट वयताय आमी सद्या सत्ताय भायरच्यान आनी भरपूर लोक आसा. बोटींग बी करताय. सद्या येवपाच ना ताका आनीक न्हांवपा जाय आसलें.